हॅलो एव्हरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करूया सुक्या सुंगटाचें हुमण. सुक्या सुंगटाचें हुमण घेवपाक हांवें एक वाटी सुकी सुंगटां ड्राय प्रॉन्स घेतल्या. आतां तांचे हांव हीड काडून घेतलें. तुमी ताचे हीड डिस्कार्ड करून घेयात. अशा प्रमाणे हांवें सगळ्या सुक्या सुंगटांची हीड काडून घेतल्या. हीड काडून घेतकीर हांव तें एका बावलान भितर वाटयेन ट्रान्सफर करतलें आनी 2 to 3 टायम्स ही सुंगटां बरीं धुवून घेतलें. पळोवंक शकता अशा प्रमाणे हांवें सुकी सुंगटां धुवून घेतल्या. आतां हांवें एक मिक्सर जार घेतलें. तातूंत भितर हांवें अर्द्या वोळ्याची सोय घाल्या. सुमारे 1 बाउल कोकोनट सोय. आतां तातूंत भितर हांव एक ओनियन रफली चॉप करून घाला. तातूंत भितर 1 टीस्पून हळद घाल्या. 4 ते 5 मिरसांगो घाल्या रेड चिली. 1 स्पून टॅमरीड पेस्ट घाल्या. 1 स्पून कोरिएंडर सीड्स घाला. कोथमीर. आतां तातूंत भितर सोय बुडसर उदक घालून घेता आनी बरें वांटप करून घेता. हांवें हांगा मातयेचें आयदन घेतलां. तुमी सादें सुद्दां आयदन घेतल्यार जाता. हातूंत भितर हांवें इल्लेशें तेल घालां. तेल मातशें बरें गरम जातकीर तातूंत भितर बारीक चिरिल्लो कांदो घाला. एक सबंद कांदो हांवें घेतला बारीक चिरून. तो आतां बरो फ्राय करून घेतलें. पळोवंक शकता हांगा म्हजो कांदो बरो फ्राय जाल्लो आसा. तातूंत भितर हांवें एक हरवी मिरसांग उबी कट करून घाल्या. मातशें परततकीर तातूंत भितर हांव 1 टोमॅटो घालतलें. एक टोमॅटो बारीक चिरून घालतलें. तो मोव जायसर शिजोवपाचो टोमॅटो. टोमॅटो आमचो मोव जालो की तातूंत भितर आमी आतां वांटप घालतलीं. तातूंत भितर आतां वांटप घालें. वांटप तुमकां कशें दाट पातळ तें करूंक जाता. तातूंत भितर इल्लेशें उदक घालपाचें. तुमकां कितलें पातळ जाय त्या प्रमाणें करून घेवपाचें. हांवें त्याच मिक्सर जारान इल्लेशें उदक घालां आनी म्हज्या प्रमाणें पातळ करून घेतलां. आतां ह्या हुमणाक बरो खतखतो काडून घेवपाचो. 5 मिनटां तें हुमण शिजोवपाचें. एक बशी धांपून 5 मिनटां तें हुमण शिजोवन घेवपाचें. आतां आमचें हुमण 5 मिनटां शिजिल्लें आसा. तातूंत भितर आतां हांव ड्राय प्रॉन्स घालतां. धुल्ली सुकी सुंगटां हातूंत भितर घालतां. 5 मिनटां ही बरी शिजोवपाची. तुमी जाय जाल्यार हाचेर एक मांड धांपून बशी धांपून ती बरी 5 मिनटां शिजोवपाक जाता. आतां पळोवंक शकता 5 मिनटां जाल्लीं आसा. आमची सुकी सुंगटां बरी शिजिल्लीं आसा. ह्या पॉयंटाक तुमी मीठ घालून घेया. टेस्ट करून मीठ घालून घेवपाचें. कित्याक सुंगटान ऑलरेडी मीठ आसता. आतां हातूंत भितर हांव बारीक कट करून कोथमीर घालतां. बरें तें हालोवन घेता. आनीक 2-3 मिनटां रावतलें मातशें आनीक आमचें सुकी सुंगटाचें हुमण रेडी जालें. तुमी ही सुकी सुंगटाचें हुमण नक्कीच ट्राय करून पळयात. एकदम रुचीक लागता. तुमकां म्हजी रेसिपी लायक जाली जाल्यार प्लीज लायक, सबस्क्रायब एंड कॉमेंट टू माय चॅनल. हें सुकें सुंगटाचें हुमण हुनहुनीत शीता बरोबर घेवन जेवपाचें. देव बरें करूं.